जेजू महिमा तुका जेजू गुलाब तुका जेजू वंदन तुका जेजू वैभव तुका जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आयच्या दिसा देवाचें उतर आमकां फावो जाला. मार्कस एवांजेल 16 अध्याय वाक्य 15 ते 18. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 to 18. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सोर देशांनी वसा, सर्व रस्नांक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत्मानिना ताचेर केस्तेचें फर्मान पडटलें. सत्मंतल्याक असल्या असऱ्यांची पदवी मेळटली. मुचे नामी ते देंवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातान धरूंक शकतले आनी बारेकार कसले वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां तें बाधक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. हे उतार आमकां फावो जाला. जेजू पुनर्जीवन जावन सरकार सोडोवनेच्या पयलें 11 जाणांक हो अधिकार दिता. ते जाल्यार 12व्या आपोस्तलाक ताणें वेंचून काडूना, मातियासाक मागीर वेंचून काडिल्लें. पूण ह्या 11 जाणांक जेजू तो अधिकार दिता. आज 11 जाणांक अधिकार दिल्ले तांणी सोमयातेन तांणी नवो बॅप्टिजम घेतिल्लो. नवें बॅप्टिजम पवित्र आत्म्याचें बॅप्टिजम म्हळ्यार उज्याचें बॅप्टिजम तांकां मुखल्या दिसांनी मेळचें आसलें तें पेंतेकोस्ता दिसा. पूण ताचे पयलेंच तांकां अधिकार दिला पुरा आनी तें एक्टिवेट जावचें पेंतेकोस्ता दीस. तशें आमकांय आमच्या पवित्र स्नाना मारिफात हर एकल्यांक आमकां ही कितें आपोस्तलांक दिल्ली पदवी ताणें आमकांय दिल्ली आसा. पूण थोड्यांनी ती पवित्र आत्म्याच्या प्रत्येक जावन अभिशेका वरवीं थोड्यांनी एक्टिवेट केल्या. थोड्यांनी पेंतेकोस्त मात्र संभ्रम केला शिवाय तांचे ती असले ती देणी तांणी आजुनूय एक्टिवेट करूना. हर एकल्यांक ही पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर, उदरगते खातीर आनी लोकांच्या बरेपणा खातीर दिल्ली ही देणी जावन आसा जेजून. हर एकल्यांक तो भावार्थ, तो विश्वास त्या देवाच्या उतराचेर आमकां खरो भावार्थ आसाचे आनी त्या भावार्थांत आमी ह्यो पुरा संगती करूंक आमी शकता. आदलेच फावटी हांव एक मुवी पळयतालो सेंट बेनेडिक्ट हांची आनी ताच्या जिवितांत कितले फावटी ताका जुश्य मारी जे म्हणून ताणें पियोवनान ताका वीख घालून दिल्लें आसा मस्तपटी. पूण तो तें पियेता, ताका कांय जायना. पूण वीख सकला रावता, सकला त्या ग्लासांत सकला रावता आनी सगळें तो वीख पियेता आनी ताका कांयच मादक कितेंच ताका बाधक जायना, ताका कितेंच जायना. कित्याक थंय हेच अभिशेक जोन काण गेलो. आज डेलिव्हरन्स मिनिस्टर म्हणटात ताका. तुमी पळयता, तुमी हरएक आमी थोडे रेलीक आमी काण घेता. डेलिव्हरन्स क्रॉसांत आसता ताची रेलीक बेनेडिक्ट, सेंट बेनेडिक्टाची. आनी तो जावन आसा डेलिव्हरन्स मिनिस्टर जालो. ही पुरा कितें हांगा सांगलेलें तें ताच्या जिवितांत एक्टिवेट केलें आनी ती कामां करून दाखयलीं. जायतीं आजपांनी अद्भुतां केल्ले जायते जेजूचे सीस आसात, आजुनूय आसात. कोण जेजूचेर पाती येता, जेजूचेर विश्वास दवरता, कोण हें पेंतेकोस्त दिता, हें अभिशेक जोन काण घेता, पवित्र सकत जोन काण घेता, ताच्यान ह्यो संगती करूंक जातात. देंवसार सोडूंक जातात, नव्या भासांनी उलोवंक जाता, गिफ्ट ऑफ टंग्स, नव्यो भासो. आज आमकां हर एकल्यांक गरजेचे विनवणे पंगडांत हर एकल्यांक गरजेचे कोण पुरा विनवण्यो करतात तांणी हें जिबेचे देणे तांणी रिसीव करचे, तांच्या जिवितांत तांणी एक्टिवेट करचे. भासांचे देणे, जिबेचे देणे, हे गिफ्ट ऑफ टंग्स हाचे मारिफात जायत्यो विनवण्यो करूंक जातात आमी. हाचे खातीर आमी सगळे आमी काम करतना ड्रायवींग करतना आनी कितें करतना आमची हर एक कामां करतना गिफ्ट ऑफ टंग्स यूज करून आमी प्रेयर करयेत. गिफ्ट ऑफ टंग्स म्हळ्यार संवसारांत हर एक घडची घडितां सयत पवित्र आत्मा आमकां एक एक पाटी आमच्या मारिफात विनवण्यो करूंक लायता. जेजून सांगलेलीं थोडीं उतरां आसात. तुमकां कशें आनी कितें मागोवंक कळनातल्या वेळार म्हजो पवित्र आत्मा तो तुमचे विदेशी हस्कार सुस्कारांनी बापा लागीं विनंती करतलो म्हणटा. ते गिफ्ट ऑफ टंग्स विशयन जेजून सांगलेलीं उतरां. पयल्या पवित्र सभेन ती आसली. दमदूत आसतना
ते पयलें सीस जावन आसले, हे अभिषेक केल्या उपरांत ते धर्मदूत जातात. ताचे पयलें जेजूचे सीस 3 वर्सां जेजू तांचे संगत आसतना ते जेजूचे सीस जावन आसले. सीस म्हणटना केदळे जेजूच्या पांयां तळा बसून जेजूची शिकोवन आयकताले सीस. आनी जेजू पुनर्जिवंतपण जाल्या उपरांत जेजू सर्गार सोडून वता आसतना हो अधिकार दिल्या उपरांत तांचे वयर पवित्र आत्मा देवान आयल्या उपरांत मात्र ते आपोस्तल जायले. म्हळ्यार एनॉयंटींग ऑफ अपोस्टोलिकल एनॉयंटींग, आपोस्तलांचे अभिषेक तांकां पेंतेकोस्ताचे. ताचे पयलें ते आपोस्तल न्ही, ताचे पयलें ते सीस जावन आसले. आमी समजून काण घेवचें. देखून आमी आज जेजूचे सीस जावन आसा. आमी जेजूचो पाटलाव करता, जेजूच्या पांयां तळा बसून आजुनी आमी देवाचें उतर आयकता. तर जेजूचें उतर आयकत आसतना आमकांय तें अपोस्टिकल एनॉयंटींग आमकांय मेळचें. तें अपोस्टिकल एनॉयंटींग आमकां जाता आसतना आमी ही सगल्यो संगती करूंक जातात. ताचे पयले ह्यो संगती कोण सीस जावन आसात तांच्यान ह्यो संगती करूंक जावनात. एक पटी मात्र तांणी 12 जाणांक धाडले, 22-23 जाणांक धाडले, अधिकार दिवन धाडले. ते जाल्यार तांणी ह्यो संगती पुराय केल्यो. पूण ताच्या उपरांत तांणी धैर्यान भरलेले आनी सुवार्ता परगट केल्ले, पिडेस्तांक गूण केल्ले, देवसार धांवडायल्ले, मेल्ल्यांक जिवांत उठयल्ले, सगळें तें तांच्या पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता उपरांत तांणी केल्लीं हीं अजापांनी अद्भुतां. पूण जेजून अधिकार पयलेंत दिल्लो तांकां. आमकांय हर एक अधिकार हो जेजून आमच्या बौतिजमा मारिफात आमकां दिला. कित्याक म्हळ्यार जेजून घेतलेलें बॅप्टिजमांत आमी हर एकल्यांनी पवित्र सभेत हांव घेतलां. तेंत बॅप्टिजम आमी उज्याचें आनी उदकाचें बॅप्टिजम आमी घेतलां. आनी तें बॅप्टिजम आमी समजून काण गेल्यार मात्र जाता. त्या बॅप्टिजमाचें मूळ कितें आसा तें आमी समजून काण गेल्यार मात्र हांवें काण गेल्ल्या बौतिजमाची सकत कितें म्हणून हांव जाणा जाता. म्हज्या बौतिजमा मारिफात म्हाका दिल्लेले अधिकार हांव जाणा जाता. म्हाका बौतिजम हांवें काण गेले वरी म्हाका जेजू थंय आसलेल्या एकवटा भशेन म्हाका कळीत जाता. जर नॉर्मल आमी एक बॅप्टिजम म्हणून काण घेता जाल्यार खंयच्योय संगती आमकां रिवील जायनात, खंयच्योय संगती आमकां कळनात. म्हज्या बॅप्टिजमाची कितें सकत आसा, ह्या बॅप्टिजमा वरवीं कितें पुरा म्हाका देवान दिलां, कितें पुरा ह्या बॅप्टिजमांत आठापण आसा म्हणलें म्हाका आनी तुका समजोवचें कश्ट मारतात. जेन्ना पवित्र आत्मा आमचें तें येता जाल्यार ह्यो पुरा समजून म्हाका आनी तुका देव दिता. आनी देखून जेजून तांकां सांगलें पळय, तांचे लागीं संवसाराच्या सगळ्या देशांनी वचा. म्हळ्यार एका गांवांत तुमकां कितेंय प्रॉब्लेम येता जाल्यार तुमकां तुमचें उतर आयकनात जाल्यार तो गांव सोडून आनी एका गांवाक वचा. हांव फाटीं येता म्हणसर तुमी संवसार भोंवून काबार करचे नात म्हणान जेजून. तो आनी एक पटी येता म्हणसर सेकंड कमींग क्रायस्ट. ते दळ म्हणसर संवसाराच्या कोणशंगरच्या कितले आमी ट्रॅवल केल्यार आमी संवसाराचे सगळो ट्रॅवल करून सुवार्ता परगट करून आमी पावचे ना. देखून आमकां कितें अवकाश मेळटा आमी खंडीत जावन तो उपयोग करया. आज आमी समजून काण घेवया जेजून म्हाका आनी तुका दिल्ल्या त्या बौतिजमाची सकत कितें म्हण आमी समजून काण घेवया. आनी जेजून म्हाका आनी तुका कसलो अधिकार दिला म्हण समजून काण घेवया. कित्याक आमकां जेजून दिल्ल्या सक्रामेंतान कितें पुरा आठापण आसा म्हणून आमी समजून काण घेवया. आनी हाचे वरवीं मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणी जेजूचे खरें सीस जावंक आमी पावता, जेजूचे खरें इश्ट जावंक आमी पावता, जेजूचे दमदूत जावंक आमी पावयेत. हेच आज आमी ह्या विशयान आटापलेल्या देवाच्या उतरां खातीर आमी अर्गां दिवन आमच्या जिवितांत आमच्या जेजू जारी करून दी. आनी तें जारी करतना आमचेंच आमी समर्पण करून जेजू कंप्लीट सरेंडर करून आमचें जिवीत सोम्या खातीर जिवंक जायली कृपाय आदारी आमकां देव फावो करून दी म्हणून मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या आमक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरियो कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्री आमचेर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जगतशें जेजो भगिवंती मरिया देवाचे माये अम्मा बापयां खातीर विनंतीकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पिताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. बरो दीस मागता.